त्रिलोचनाय अस्मांगरागाय महेश्वराय नित्याय शुद्धाय तुमच्याकडे हांगा येतात ना जे आमचे वार्षिक गणपती घरा न्हू तेच आमकां वर्सां हांगाच येवन ते घेवन वयतात म्हणजे मार्केटात सांगपाचें म्हटल्यार हांव मम्मी पप्पा तेंच्या कडसून शिकला तेच्या पयलीं आजो तेंचे पप्पाचे आजे म्हटल्यार खूब पयलीं पासून ही परंपरा चालू आहा की आतां पर्यंत तशीच चालू आहा की म्हटल्यार ताका आतां 2-3 पिढ्या आसतले ती चालू जाता तशी थोडे आतां बाजारांत खूब कडेन नागोबा मेळटा सो ती थोडी थंयच्यानय व्हरता पण चड आमचे गणपती घरा ते आमकां हांगासरून घेवन व्हरता नागोबा रेटाचो म्हणपाक म्हटल्यार सायजी प्रमाणे आतां बाजारान आतां कितलेशेच नागोबा आसतात तशें पळोवंक गेल्यार रेट हो तेंचोय चेंज आसता आमचोय चेंज आसता पण आमचो रेट हो कितें खूब असो नासता म्हटल्यार किमती प्रमाणे आमकां जे परवड पडटा ते प्रमाणे आमचो रेट आहा. तुजें शिक्षण कितलें जालें? हांवें BA केलें. हे करून तूं मातयेन हात घालता? हय आतां कामाक वयतल्या कारणान कामय करता आनी घरा कडेन कामय करता. कामाक खंय आसता? कामाक हांव मोपा आसता. मोपा विमानतळाचेर एअरपोर्टाचेर. ओके ते आनी हेचो तालमेल तूं कसो कितें बसयता मागीर? तालमेल म्हणटा जेन्ना जितलो म्हाका टायम मेळटा तसो हांव हात घालून हें काम मातयेचें काम कंटिन्यू बसून. तुमचे कडेन कृष्णाय आसता? आमच्या हय कृष्णाय आसता नांवान. मागीर हे एडजस्ट कशें कितें तूं करता? म्हळ्यार एका वाटेन नागोबा तशें हेल्प करपाक खूब जाणां आहा. मम्मी करता कृष्णा आनी बाकीचे पेंटींग करपाकूय आसता कोण ना कोण घरांतले. म्हळ्यार फूल अशी जर टायमार कामां जाय जाल्यार नायटाची अशी गरज ना पण तशें मातशी मातशी नायट करचीच पडटा. अशें म्हटल्यार आतां लोकांक आतां आमी जितले वयता जितले लोकांक बरें आवडटा ते प्रमाणे आमी हें करता जितले लोकांक आवडटले तशें. आनी आतां कितें बाजारांत नवीन नवीन कलरूय येता ते प्रमाणे बारीक कामूय तशें करचें पडटा. गव्हर्मेंट म्हटल्यार आतां न्यू जनरेशना प्रमाणे न्यू कला येतात न्हू तशें न्यू टॅक्नीक येता तशें त्या प्रमाणे ते हें करचें पडटा. लोक खंयचे प्रिफर्ड करता? आतां न्यू जनरेशन आहा ते आतां भुरगे जाल्ल्या कारणान ते आतां न्यू चडशे आतां न्यू करता प्रिफर करता. तांकां खूब तरेचे वेगवेगळे जाय पडटा. पयलीं कशें आसतलें एकूच तरेचे दिल्ले त्या लोकांक तितलें कळनासलें पयलीं म्हटल्यार. आतां कितें न्यू जनरेशना खातीर ते खूब तरेचे वेगवेगळे ह्या येतात प्रोडक्ट्स आनी तशें आतां कलर अस्मांगरागाय महेश्वराय नित्याय शुद्धाय दिगंबराय नित्याय शुद्धाय दिगंबराय